भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नामान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजे थंय जावं. नामान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. नामान मरये कृपेन बदलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये, आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर माग्या ये सोम्या, बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन. म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. सरिल्ल्या बावडत्या पासत मागणे. शासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या, आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सकाळींची बेटवणी. ये जेजूच्या दैवीक कळसा, आयच्या दिसाची सर म्हजी मागणी, कामां आनी कश्ट आमच्या पातकांच्या बारीकपणा पासत आनी आल्तारीच्या भोव पवित्र साक्रामेंतान तुवें तुकाच कळनासतना भेटोवच्या सोमेस्त इराद्या पासत भाग्यवंत आंकवार मरयेच्या खतावीण काळजा मारिफात हांव तुका भेटयता. प्रत्येक जावन मागण्याचे आपोस्तलादीच्या इराद्या पासत आनी पापा साहेबान ह्या म्हयन्याक दाखोवन दिल्ल्या इराद्या पासत हें सर हांव तुका भेटयता. सर तुजे पासत ये जेजूच्या भोव पवित्र काळजा, ये जेजूच्या देव काळजा, तुजे राज येव. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आनी बऱ्या करण्यांक मेळची सर्व शिक्षा माफी जोडोवंक हांव खुशी व्हरता. सोम्या जेजू, तुज्या भोव दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव भाग्यवंत पापा साहेबाक. जा तूं ताका उजवाड, घटाय आनी बुजावण. भावार्थाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तूं एकच देव आनी एका देवा थंय तेग जण, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो म्हूण हांव तीर सतमंता. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आनी आमच्या पातका खातीर मेलो आनी जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सतमंता. ही सता
कथोलीक पवित्र सभा शिकयता ती सर्व सता हांव सतमनतां आनी उसारतां, कित्याक तूं सासणीक सत आनी जाणवाय, आनी तुवें ती उगडापे केल्यात. तूं फटयनाय वा फटवून पडनाय. ह्या भावार्थांत जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. बरवशाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तुजे कृपेन सर म्हज्या पातकांचे बक्षाणे आनी हे जिनये उपरांत सासणीक सूख जोडटली म्हूण हांव बरवसतां, कित्याक तूं सर पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकुळदार, आनी तुवें तें बसयलाय. ह्या बरवशान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, सर वस्तू प्रास चड हांव तुजो मोग करतां, आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतां, कित्याक तूं व्हरतो अपरिमीत आनी सर्व बरो, आनी सर्व मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोंक आनी मरोंक हांव खुशी व्हरतां. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी ती खंटाळटां, कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तू प्रास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अकमान केलो. देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी मुखार पाताक करिना म्हूण आनी पातकांचे समय सुकयतली म्हूण तिरनिच्यो करता. आमेन. म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा, हांव तुज्या पांयांक पडटां. हांव तुका अर्गां दितां, अंतस्करणी नमस्कार करतां. व्हड तुजो उपकार मानतां, कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण, नीज क्रिस्तांव केलोय म्हूण, आज पर्यंत सांबाळलोय म्हूण. जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस सायबा. म्हजो आत्मो, म्हजी कूड तुज्या हातान दिता. म्हजी चिंतना, म्हजे सोबत, म्हजे आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता. तुज्या व्हडा मानाक, म्हज्या पातकांच्या पारीकपणाक, म्हज्या जेजू, तुज्या कुर्साच्या, कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजी सोमेस पातकां, म्हज्या पातक्याची काकूट कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी सायबा तुजी कृपा. आयच्या दिसा पातकांत हांवें पडना सावच्याक तुजे उपादेश सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक, म्हज्या पातक्याची काकूट कर. म्हाका पातक्याक बक्षी. नमान मरिये, कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. ये मरिये, पापखत नातलेल्या तुज्या गर्भ संभवा मारिफात कर म्हजी कूड निसळ आनी म्हजो आत्मो भाग्यवान कर. नमान मरिये, कृपेन बदले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. ये मरिये, पापखत नातल्या तुज्या गर्भ संभवा मारिफात कर म्हजी कूड निसळ आनी म्हजो आत्मो भाग्यवान. नमान मरिये, कृपेन बदलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. ये मरिये, पापखत नातलेल्या तुज्या गर्भ संभवा मारिफात कर म्हजी कूड निसळ आनी म्हजो आत्मो भाग्यवान. मोरयेक समर्पण. म्हजे राणये आनी म्हजे माये, हांव म्हाका सगळोच तुका दिता
आनी म्हजें भक्तीपण तुजे थंय दाखोवच्याक आयच्या दिसा हांव तुका समर्पिता. म्हजे दोळे, म्हजे कान, म्हजें तोंड, म्हजें काळीज आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरनासतना देखून हे मोगाळी माये हांव तुजो जाल्ल्या वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्यार बरी. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता जेजू क्रिस्ताचे आमोलीक रगत म्हज्या पातकांच्या फारीकपणा पासत आनी इगर्ज मातेच्या गरजा पासत जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. मोरयेच्या दुलोबी काळजा जा तूं म्हजी बचावी. आतां आमी देवाचें उतर आयकुया. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 13 वाक्य 36-43 मुसर. तितल्यार लोकांक धाडटस जेजूय आपल्या घरा गेलो. तोवळ ताचे शिस ताचे सरशीन येवन शेतांतल्या नेराची वपार आमकां सोडोवन सांग म्हणून विचारी लागले. जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, बरें बी ओमता तो मनशापूत. शेत म्हळ्यार हो संवसार. बरें बी म्हळ्यार राजाचीं भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. नेर ओंपलोलो दुस्मान देंवसार. लुवान म्हळ्यार संवसाराचो अंत आनी लुवंतालेस देवदूत. देखून जशें नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात तशेंच घडतलें संवसाराच्या अंतकाळार. मनशापूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राजांत पातकाक वडतल्या सकटांक आनी खोटेपण आदरतल्या सोमेस्तांक एकठांय करतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. तोवळ नितीवंत आपल्या बापाच्या राजांत सुर्या बरी परजळतले. तुमकां कान आसात जाल्यार आयका. देव पक्षपाती न्हय, तो बरेंच बी ओंपता. ओंप्याची आनी नेराची वपार सांगलेल्या जेजूची उतरां
समजनातले शीस ती सोडवून सांग म्हणटाना बरें बी शेत नेर दुस्मान लुवान लुवंतेले हांचो अर्थ विवरसून सांगता. देव बरें बी वमता पूण वंपुल्लें बी गल्लो ईट सार घे नासतना आपणाक जाय जाल्ले बरी वाडोवन फळ दिवंक विफल जाल्ल्यांत वमतेल्याची सूख ना. नेराक म्हणजे कोट्या व्यक्तींक उज्याच्या आकटांत उडयतले म्हूण जेजू जागवण दिता. वायटाक आनी पातकाक कारण जातले, अनीत करचे, कोटेपण आदरचे, आपली साल समकोन सारके करिनात तर ते सासनाक नास जातले म्हणले जागवण आयचे सुवार्तेंत आसा. जेजून नेराची वपार प्रत्येक जावन वायट करतल्यांक सारके वाटेक परतूंक सबार अवकाश मेळटात म्हणल्या अर्थान शिकयल्लें. तशें म्हणटास बरें ससनाक बळतले म्हूण अर्थ जायना. तांणी वायटाच्या बुलोवण्याक बली जायनाशें जियोंक जोगती मिनात घेजे. मनशा थंय बरें करूंक कितलें मोन आसल्यारी थोडे फावटी वायटाची वाट सलीस आनी फायद्याची म्हूण बगता. अंतस्करणाची तपासणी तोवळ तोवळ केल्यार मात्र देवा आनी मनशा मदल्या संबंदात आमी खंय आसाव म्हूण खात्री करयेत. सांत आंतोनीच्या मानाक नोवेन. सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव जावचे खातीर. सर्वेस्परा शासनाच्या देवा, तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांक आशिल्ल्यांचो थीर आसरो करून दिलोय. ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळो. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकत्वान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. ए वर्त्या सांत आंतोनी, तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अणवरां देंवसार आनी सर तऱ्याची वशाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा, उसांबळ दर्ये थंड जातात, तोंटे उठोवन चलतात, कुर्डे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोणे उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागिल्लें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्राचारना पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांक तूं पावताय. सर्व पातयेनी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागताव. इतल्या व्हडा आशेन आमी मागताव ते सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. ए निस्कळपणाच्या धव्या फुला, दुर्बळकायेच्या उंच देखी, खालत्यापणाच्या नीज आसऱ्या, भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा, ये आनंदभरीत सांत आंतोनी, देवपुताक तुज्या हातांत घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो. तुजे कडेन परातून मागता, तुज्या पदवेदार आदारा खाल म्हाका काणगे. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असर्यांचे देणे विशेश जावन आसा. म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजेंत म्हाका पाव. सक्कड अक्रम मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर. म्हज्या पातकाची खरी दूख आनी देवाचो आनी म्हज्या पेल्याचो व्हरतो मोग म्हाका जोड दी. आनी अशें ह्या जिणयेंत विश्वासान सोम्याची चाकरी कर. तुजे सांगता शासनाच्या शासनाक ताका वाखणूंक, ताका भोगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गाराजांत म्हाका पावय. आमेन. प्रत्येक तरान मागया. मणिपुरांत अशांतेची लारा ती माजवून वचून दीत आनी सोम्याच्या मोगाचो
बरवसो थंयसर शांती राज करून दी म्हूण आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या सकाळीच्या मागण्यांत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणी खातीर प्रत्येक तरान आमी मागया. सोमी देव तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून दी आनी तांच्या जिवितांत संतोष उमाळून दी म्हूण आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ऑगस्टाची 1 तारीख, सांत आल्फोन्स दे लिगोरी. जोसेफ दे लिगोरी आनी आन्ना कवेलियेरी हाच्या 7 जाणां भुरग्यां पैकी सांत आल्फोन्स मालगडो. भुरगेपणार हर एका वर्सा तो आपल्या बापयसोवे फलाण्या धार्मीक घरांत रेतीर करतालो. असामान्य देण्यांनी भरिल्लो आनी बुदवंत जावन आसले ताका 16 वर्सां प्रायर कानून शिकपांत दोतोर सनद मेळ्ळी, आनी तुर्तान तो यशस्वेची मेटां काडी लागलो. पूण 27 वर्सां प्रायर ताणें ताची वृत्ती सांडली आनी मागणे आनी मायमोगाच्या कामां मुखांत्र देवाची कुशी समजूंक सोदी लागलो. नियापोलिटान प्रोपागांदा नांवाच्या मेळाक भरती जावन भोव दुबळ्यांक प्रेरणा भरीत रेतीर दिवच्या ह्या मेळाच्या याजकांक कुमक करी लागलो. 1726 इसवेंत ताका याजकी दिक्षा लाभली. पेल्याच्या आत्मीक बरेपणा खातीर उर्बेस्त जावच्याक संपूर्ण दयाळाय आटापता म्हूण तो म्हणालो. उर्बेस्त तशें मोवाळ जाणवय बरीत आनी वास्तवीक जावन आसलो तो सदांच देवाची कुशी जाणा जावंक सोदतालो. अशें 1732 नोव्हेंबर 9 तारीखेर भाग्यवंत सोडवणदाराचो मेळ ताणें घडलो आनी 20 वर्सांभर नेपाल प्रांत्यांत पैणकर प्रसंग आनी रेतिरो दिवन जायत्यांक ताणें भावार्थाक परिवर्तन केलें. 1752 इसवेंत ताणें बरोवच्याक चड ध्यान दिलें. नैतीक देवशास्त्र विशयांत ताणें बरयल्ल्या श्रेश्ठ पुस्तकांत सळगेच्या आनी कठीण चिंतपारिती मदें संयमीत मदली रीत विंचली. नैतीक देवशास्त्राचो रायकुंवर आल्फोन्साक मरिये थंय साक्रामेंतांतय विशेश भक्त आसली. हाचे वरवीं जायत्या भावार्थाच्या सता विशयांत आनी तपस्वी जिवना विशयांतलीं पुस्तकां बरोवन तो नांवाडदीक जालो. हांचे पैकी मरियेचो आनंद, साल्वासांवाची वाट आनी क्रिस्ताची खरी पतीण पुस्तकां चड वळखीची. ह्या पुस्तकांनी वास्तवीक आनी वेवहार जाणवाई बरोवन आसली.
ल्हान ल्हान मागणी आनी देवाच्यो मोगाच्यो करण्यो करूंक तो उत्तेजन दितलो, कित्याक मागणे करता तो बचाव जाता, करिनातलो शिक्षे प्रमाणाक वळख जाता. ताणें बरयल्ली 111 पुस्तकां आनी बरपां 4000 चड आवृत्तींनी आनी 60 चडीत भासांनी प्रगट जाल्यात. एके वाटेन जाणवये विणे भक्त एकल्याक कासाक उपकारनातले बरी करता, तर भक्ती विणे जाणवाय ताका हंकारी करता म्हूण तो समजल्लो. देखून भाग्यवंतपण आनी समजणे सांगता वेतात म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. 1787 जुलावेच्या 18 तारखेर आल्फोन्स मरण पावलो. 1816 सप्टेंबर 15 पापा पियूस सातव्यान ताका भाग्यवंतपणाक आनी तशेंच 1839 वर्साच्या मे म्हयन्याच्या 24 तारखेर पापा ग्रेगरी 16व्यान ताका शांतीपणाक उबारलो. 1870 आनी 21 मार्च 23 तारखेर पापा पियूस 9व्यान ताका पवित्र सभेचो दोतोर म्हूण परगटलो. नियाळ फळ आशेवच्यांनी रुखा लागीं वसाजे, जेजूक आशेतल्यांनी मरये लागीं वसाजे, आनी कोणाक मरी मेळटा तांकां खंडीत जावन जेजू मेळटा. सांत आल्फोन्स दे लिगोरी. गायता काळीस मोचे येसो मिया, सोबाय कृत्यांची तुझ्या, सर्वै रसना दिता साक्ष सोमिया, वोडा वैभवान तुझ्या. सूर्यो आनी चंद्रांतरळी तारा, गायता तुजी की जावन सितारा, गाजयतात महिमा तुजी दर्याची लारा, सर्वै रसना वाकणता तुका जावन गितारा. गायता काळीस मोचे येसो मिया, सोबाय कृत्यांची तुझ्या, सर्वै रसना दिता साक्ष सोमिया, वोडा वैभवाक तुझ्या. सूर्यो आनी चंद्रांतरळी तारा, गायता तुजी की जावन सितारा, गाजयतात महिमा तुजी दर्याची लारा, सर्वै रसना वाकणता तुका जावन गितारा. गायता काळीस मोचे येसो मिया, सोबाय कृत्यांची तुझ्या, सर्वै रसना दिता साक्ष सोमिया, वोडा वैभवाक तुझ्या. मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी, आशीर्वाद देव आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा, आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.